बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन। आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा तूं कोण तो वळखून घे, तुजी अस्मिताय जिये। आमी देवाचीं भुरगीं शिवोत्तमनाचीं परगटणार ही आमची अस्मिताय वळखून आनी नियाळूंक आयचो सेवा धर्म आमकां उगडास करता। हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतना मनीस जालोल्या देवाच्या शब्दाक आनी स्वतान चलयतल्या पवित्र आत्म्याक आमची काळजां उक्ती करुया। बागियोन फ्रांसीस सेवेराच्या मजतीन आमची अस्मिताय वळखून घेवंक देवाची कृपा आमकां मागुया। मुखाच्या भयणी भावांनो, हीच कल्पना मनान धरून जायते फावटी आमची जिविताची अस्मिताय घडये वळखूंक जियोंक चुकल्या आनी आमची अस्मिताय जेजूंतल्यान येता हेंवूय घडये आमी विसरल्या। हे वेळार असल्या आनी दुसऱ्या आमच्या पातकांचो ग्रास करून त्याच बापाचे बोगसणे आमकां सुण एकल्याक मागुया। आनी देवाचे काकलुती कोला मारून बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर पुर्वेदार देवा आनी तुमकां बाप म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां। हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध। हे बसत भाग्योन सदान सांगपार मरे सगल्यान देवतान भोगतान आनी तुमकां बाप म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता। सर परवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं। आमेन। आमच्या जण एकल्याची मागणी ते स्वयं गरजो बापा मुखार दवरुया। कोनवाड्या बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या जल्मान तुजे पोरजेची सोडवण अजापांनी तुवें सुरू केली। ह्या भावाटांत आमकां तुज्या सेवकांक तीर कर आनी तो आमकां दाखयता ते वाटेन चलून भासलेल्या वैभवाक आमी पावोशी करूं। ह्या मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी रासभर चलयता ससनाच्या ससना। आमेन। बागियोन जुवावांचे पयले चिटी वेले वाचप। प्रितीच्यानो, फोटकिरो कोण जेजू जो कोण क्रिस्त म्हणोना तो होच खरो, होच क्रिस्त विरोधी। बापाक तसो पुताक कूय तो मानून घेना। जो कोण पुताक वळखून घेना ताका बापूय मेळना, पूण जो कोण पुताक वळखून घेता ताका बाप मेळटा। तुमी जाल्यार संदेश ओरोंबाक तावन तुमी आयकला, तो तुमचे सोवे सदां सांबाळात। सुरवातेक तावन आयकल्लो संदेश तुमचे सोवे तोगलो जाल्यार तुमी बापाक आनी पुता सोवे आसतल्यात। ताणें तुमकां बासायलां तें हें सासनाचें जिवीत। तुमकां फसोवंक भोंवतात तांचे विशीं इतलें तुमकां बरयलां। देवा कडची तुमी घेतल्या ती मागणी तुमचे सोवें आसा. देखून दुसऱ्या कोणाचेच शिकोवणेची तुमकां गरज ना, पूण ताचे मागणे वरवीं जी तुमकां शिकोवण मेळटा ती खरी, फोटकिरी न्हय. देखून हे शिकोवणे प्रमाणे चलात आनी ताचे सोवे रावात. होय प्रितीच्या भुरग्यांनो, जेजू सोवे रावात. हे पोरी तो दिश्टी पडलो ते ताच्या दर्शनाच्या दिसाक व्हडा विस्वासान आमी ताका घेतले आनी तो आमकां लोचेक घालून आपणा थावन पयस करचो ना. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सगली म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. सर्वेस्पराक रोचून गांव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोरयां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. सगली म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. इस्रायलाचे कुळयेताय आपलो थीर विस्वाशी मोग मनान दोन सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. सगली म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. शेकान शेक प्रितुमेचेर देवाची सोडवण फांकली. आख्खे पृथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मनाक खुशाल गितां घडोवन गाव, आनंदाचे उल्हास सोड. सगली म्हणुया, शेकान शेक प्रितुमेचेर सोडवण फांकली. सगली आमी उबी रावया. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागां प्रवाद्या वरवीं देवान आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुवांची गायकी तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारतल्यांक जेन्ना जुदेवांनी याज्ञिकांक आनी लेविकांक जेरुजालेमांत पाठयलोले तेन्ना ताणें सारकें परगट केलें. ताणें ना म्हणलें ना, ताणें उक्तेपणीन सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणें ताका म्हळें, तूं कोण तर? तूं एलिजा? ताणें तांकां म्हळें, हांव एलिजा न्हय. तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हळें, ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हळें, अशें जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयल्या तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुवान म्हळें, इजायास प्रवाद्यान सांगून दवरला, सर्वेस्पराची वाट नीत करात, असो अरण्यांत एक ताडो बोब मारता आनी तो ताडो हांव. तांकां फारजेवांनी पाठयलोले ताणें ताचे लागीं आनीकूय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय, आनी प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय? आनी जुवान पत्ते पाडून म्हळें, हांव स्नान दिता तें उदकांत दिता, पूण तुमी अडकनाशिल्ल्या एकलो आसा, तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या बाणाची वाड्डी सोडूंक म्हाका फावना. हें बेथायेन जोर्दनाचेर पलतडी जुवांव स्नान दितालो थंय सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भयणी भावानो, जरी हांवें तुमकां एक प्रश्न केलो, तूं कोण? हांवें तुमकां प्रश्न केलो, तूं कोण? आमचो जबाब येतलो आमचें नांव. आमी आमचें नांव सांगतले हांव, उपरांत घडये गरज जाल्यार आमचो गांव सांगतले हांव, आनी गरज पडलें जाल्यार उपरांत आवय बापायचें आमी नांव सांगतले हांव. आनी हीच आमची ओळख कशें आमी दिता. पूण इतलीच काय आमची ओळख? आमचो नांव, गांव, आमच्या आवय बापायचें नांव, इतलीच काय आमची ओळख? ना, आमची ओळख जाय ती आसा, जाय तें आमी सांगूंक जाता. दुसऱ्यांक आमची ओळख खबर आसची ना, आमीच जाणाव आमी कोण ती. आमची घडये लागशिल्लीं आसा ती घडये सांगूंक पावतलें हांव, पूण अदीक चड हांव कोण तो हांवूच जाणा, दुसऱ्याक खबर आसची ना. आनी हांव कोण तो म्हाका केन्ना कळटलें? जेन्ना हांव बसतलो, नियाळ करतलो, तेन्ना म्हाका हांव खरेंचपणी म्हज्या जिविताचेर लक्ष घातलो, तेन्ना कोण तो कळोन येतलें. प्रितीच्या भयणी भावनो, आयच्या शिव वर्तमानान जुवांवाक प्रश्न येता, तूं कोण? जुवांवाक प्रश्न येता, तूं कोण? आनी ताचो जबाब, अरण्यांत आड्डतलो ताळो. आपूण अरण्यांत आड्डतलो ताळो हो ताचो जबाब. खेरीत विचित्र जबाब कसो म्हणूंक जाता, कित्याक आपलें नांव सांगूंक जातालें, आपलें नांव तो सांगना. दुसरे सुवातेर आपल्या बापायचें नांव सांगूंक जातालें. ताचो बापूय जाकारियास तांच्या देव मंदिरांत यादनी कसो वावुरतालो, ताच्या बापायक जायते जाण अडकताले, आपूण ताचो पूत म्हणूंक जातालें, पूण ताचेंय नांव सांगिना, न्हय म्हूण आपणाचें, न्हय म्हूण बापायचें. आपूण अरण्यांत आड्डतलो ताळो सोरेस्परान सांगलोलो. खंय सांगलोलो? इजायस प्रवादाच्या पुस्तकान 40व्या स्वरान 3रे वर्डीन आमकां मेळटा, अरण्यांत एक ताळो आयकूंक येतलो, तोच तो ताळो आपूण. ताळो कित्याक आड्डता? सोडवणाराची वाट तयार करच्याक. आपूण तोच सोडवणाराची वाट तयार करूंक आयला तो. म्हणजे आपलें कितें तो आपणाच्या वस्तूंक सांगना, आपूण कोण तो सोडवणाराच्या संबंदी सांगता. In relation to saviour or in relation to Christ, जेजू क्रिस्ताच्या संबंदी आपूण कोण तो आपली ओळख जुवां बाप्तीस करून दिता. प्रितीच्या भयणी भावनो, हीच की आमची खरी ओळख. आमी आमचे वस्तुंगी न्हय, पूण जेजूचे वस्तुंगी आमी कोण ती आमची ओळख जावंक जाय. आमचो विशय तोच त्या ओळख सांगूंक जाता. पूण आज खेरीत भशेन आत्मीक जिविताचेर लक्ष घालता, कित्याक आत्मीक जिविताचेर लक्ष घालून हांव कोण तो वळखूंक हांवें आनी तुवें आज गरजेचें. तर आज तुवें तुका प्रश्न कर, जेन्ना तुका हो प्रश्न येता, तूं कोण, तुजो जबाब कितें आसतलो? तूं तुजें नांव सांगतलो, तूं तुजें गांव सांगतलो, वो तूं क्रिस्ता संबंदी कोण तो आपूण सांगतलो. तुज्या भयणी भावनो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर जेन्ना तो शिकतालो तेन्ना तूं कोण काय म्हूण विचारल्यार ताका जायते जाण ताच्या इश्ट पासून तो कोण काय विचारल्यार सांगता आसले, हो शाणो भुरगो, शिकपान बरो आसा, खेळान बरो आसा. पूण आज सांत फ्रांसीस कोण काय म्हूण विचारल्यार ताचें शिकप, ताची जाणवाय कोणूच उलयना. तो एक भाग्यवंत ही जावन आसा ताची ओळख. क्रिस्ता संबंदी तो एक भाग्यवंत जाला, ही की ताणें आपली अस्मिताय करून दवरलेली आसा. जरी तरी आपलें जिवीत बदलून आपली अस्मिताय ओळखून घेवन आपूण जिवीत तो जिवंक नासलेलो जाल्यार तूं आनी हांव कोणूच आज हांगा ह्या माटवान बसची नासली. आयज घडये हो जागो पासून आसचो नासलो. जरी तरी सांत फ्रांसिस्कान आपली अस्मिताय ओळखून घेवन आपूण कोण तो ओळखून घेवन तो त्या प्रमाणे जिवंक नासलो जाल्यार सांत फ्रांसिस्कूच आमकां देख, हांव कोण तो हांवें ओळखून घेवन हीच अस्मिताय म्हजी ती हांवें जिवंक. तर आयज तुमकां संदेश कसो दितलो जाल्यार कितें सांगतलो? दोनूच वस्तू तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता. भयणी भावनो, आमचें नांव, आमचें नांव जावन आसा आमची अस्मिताय. आमी भुरग्यांक आमचीं नांवां घालतात, ती जावन आसा आमच्या भुरग्यांची अस्मिताय. आनी जिवीतभर हीच अस्मिताय आमच्या भुरग्यांची. आदी आमी भुरग्यांक नांवां घालताले आमच्या सांतां भक्ताचीं, बरीं भक्ताचीं नांवां आसतालीं, आग्नेल, आंतोन, आग्नेस, काय बरीं नांवां आसतालीं आनी खेरीत अर्था बरीत नांवां. पूण आतांच्या काळाचीं आमचीं नांवां आमी कोणाचीं नांवां घालतात? फिल्म स्टार्स, फुटबॉल प्लेयर्स, तांचीं नांवां आमी घालतात. तांची अस्मिताय आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक सोदतात. आयज आवय बापूय आपलीं नांवां जोडून, नांवांक अर्थ पासून आसना तसलीं नांवां घालतात. ऑर नासलोली नांवां कसली अस्मिताय आमी भुरग्यांक आज दिता काय? आनी आमची सांता भक्ताची नांवां आसली ती खंय पावली काय? Saint Anthony bar, Velankanni travels, आमच्या दोंद्याचेर आमी सांता भक्तांची नांवां घायल्यात. आमची दोंदे आमी पवित्रतायेची अस्मिताय दिता आनी आमच्या भुरग्यांक, आमची मनशां, आमच्या भुरग्यांक आमी कोण फिल्म स्टार, कोण फुटबॉल स्टार तांची नांवां दिल्लीं आसात. फाल्यां भुरग्यांक प्रश्न येतलो, तूं कोण? भुरगीं आपली अस्मिताय कितें समजतलीं काय? तर आज खेरीत भशेन आमकां पयलो संदेश आमच्या भुरग्यांक जेन्ना आमी नांवां घालतात, तुमचीं भुरगीं आसात, तुमी वाडलोलीं आसात, भुरगीं आसात, तीं आपल्या भुरग्यांक नांवां घालतलीं. ही अर्था बरीत भोव करून सांता भक्तांची जीं आमचीं नांवां आसात तीं दिवंक आमी वावरूंक जाय. कित्याक ही सांता भक्तांची जेन्ना अस्मिताय आमी आमच्या भुरग्यांक दिता तेच देखीन आमच्या भुरग्यांक वाडोवंक आदार मेळटा. आनी दुसरें स्वाद प्रितीच्या भयणी भावनो चोडा गरजेचें हांव कोण? आमकां भाग्योन पावलो एफेसकारांक बरोवन पयल्या हावेसवरान चवथे वळीन म्हणटलो, देवान आमकां विचून काडल्यात, जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां विचून काडल्यात, आमी ताची आपणायलोली भुरगीं जावची म्हणून. हें आमचें मूळ ओळख, ही आमची मूळ अस्मिताय. आमी देवाचीं भुरगीं, देवान आमकां आपली भुरगीं जावची म्हणून विचून काडल्यात, ही आमची मूळ ओळख, आमी देवाची भुरगीं. भाग्योन पावलो रोमकारांकूय बरोवन म्हणटा, आमी जियेता जाल्यार क्रिस्तांत आमी जियेता, आमी मरता जाल्यार क्रिस्तांत आमी मरता. आनी त्याच पासत जावं जिवी जावं मेलोली आमी सगलीं सोम्याचीं, आमी सगलीं देवाचीं. हीच आमची मूळ ओळख आज आमी ओळखून घेवंक जाय. आयज तूं कोण आमी जाय तें सांगतलें हांव, जाय ती आमची ओळख दितलें हांव, पूण ही आमची ओळख संवसारी ओळख संवसारांतूच काबार जातली. जरी तर तूं कितलोय फामाद जालो, संवसारी ओळख तुवें दवरली पूण स्वर्गीच्या राजान ओळख दवरूंक ना जाल्यार कसलो फायदो? हेंच कितें इनास लोयालान फ्रांसीस शावेराक म्हणलें, आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडीत कसलो आदाव, कसलो फायदो? आमी संवसारान सगळें केलें, नांव जोडलें, पूण स्वर्गीच्या राजान आमी नांव जोडूंक पावूंक ना. तर आज विशय आमकां उलो कोत्ता, तूं कोण तो पयलो ओळखून घे. ओळखून घेवंक सारकें सोंपें, आमी सगलीं देवाची भुरगीं, हीच आमची मूळ ओळख जावन आसा. आनी दुसरे सुवातेर ही तुजी अस्मिताय म्हणटोच ती तुवें जिवंक जाय. कसो जियेतलो? आमकां जुआंव बातिस्त म्हणटा ते भशेन ताची वाट तयार करात, ताचो मारोग नीट करात. खेरीत भशेन शुवर्तमान सांगता ते भशेन जियेयात म्हूण आमकां आज जुआंव बातिस्त शुवर्तमानान उलो करता. आमीच आमची अस्मिताय जियेतलीं, आमी क्रिस्तांव देवाची भुरगीं म्हूण आमी जियेतलीं जाल्यार देव सांगता, शुवर्तमान सांगता ते भशेन आमी जिवंक जाय. ह्या मिसा भेटेन खेरीत भशेन आमी वांटो घेतना हीच आमची अस्मिताय आमी मानून घेवंक, आमी देवाची भुरगीं ही अस्मिताय आमची आमी मानून घेवन सोंपता तसलें जिवीत, देवाच्या राजाच्या जिविताक सोंपता तसलें जिवीत आमी जिवंक आमकां बोळ आनी कृपा ह्या मिसा भेटेन मागुया. सगल्यो उबी रावया. आमचेच ओळखीन वाडोवंक आनी आमची अस्मिताय सांबाळून जिवंक वेळार आमची मागणी बापा मुखार घालून ताचो आदार ताचीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया. पवित्र सोबे खातीर तांणी सदांच क्रिस्ताक परगटूंक आनी बाबार्त्यांक तांची खोरी अस्मिताय सोदून काडूंक आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. आपली अस्मिताय सोदतल्यां खातीर क्रिस्ताच्या मोगाच्या आनी स्वताच्या उजवाडान तांकां मनाचो उजवाड आनी जिविताचो हेतू फावो जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या समुदाया खातीर देवाची भुरगीं कशीं एकामेकाक आमची खोरी अस्मिताय जिवंक आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. पिडेस्तां आनी कश्टवतल्यां खातीर तांकां क्रिस्ताची पेकोवणी फावो जावंक आनी आमा सोमेस्तांच्या मागण्याचो आनी आदाराचो तेंको मेळूंक बापा लागीं मागुया. मोगळा बापा, तुज्या आनी तुज्या पुताचे संबंदी आमी कोण ती वळखून घेवन आमचे चोडकीन वाडून आमची अस्मिताय सांबाळून आनी क्रिस्ती अस्मिताय पोरमणे तुज्या उतरां पोरमणे जियेतली जावं. तुज्या आत्म्यान आमकां बरो क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. बाबणीनो आमचें बलिदान सर परवेदा देवपाक मानत असले हिंसा म्हूण मागत हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या देवा, आमचें बलिदान मानून घे. ताचे वरवीं उतरां व्हरती देणी आमी तुजे कोटशी घेता आनी तुका परतून दिता. तर तुवेंच आमकां दिलां तें तुका भेटोवंक तुकाच घेवंक आमकां फावो जावं दी. हें मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व सासनाच्या देवा, सर्व काळा आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फाव. हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं उगडापो जालो मोग तुजो आयज तूं तुज्या भुरग्यांक ओळखूंक दिताय आनी तांची काळजां संतोशान भरताय. जो काळांत आदीं तावन तुजो पूत तोच आतां काळांत जल्मला. देव सैमान तुजो सारको मोहिमेवंत कोणाकूच दिश्टी पडनासलेलो आतां आमचे सारको जालो. आमचे मदीं तो दिश्टी पडलो. पडलेली रचना आपणा सवे उबारून नव्यान तुजे तिका सुपुर्णान एकठावंक साडून गेलोल्यांक पातकी मनीसकुळाक तुज्या सुखाच्या राज्यान पावंक स्वर्गांत तावन जेजू आयला देवून. देखून स्वर्गीच्या देवता संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, कोरोस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं तें आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायत. ही म्हजी कूड तुमचे बसर समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी समज घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराराची हें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळचें तुमचें बसत आनी समेस्त मनशें बसत तें वारोवतलें. ही म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो पुरगोठुया सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकच इतले पियेता. इतले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण पुरगोता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरपणाची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शोधतले आमकां समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा, सिमियाव आमच्या आदारी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बोरमाचो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीधार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजूच्या संबंदी आमची वळख घेवन आमी कोण तें जाणा जावन आमची अस्मिताय, क्रिस्ती अस्मिताय आनी जिविताची अस्मिताय जियोवंक जेजून शिकवलेल्या मागण्यांतल्यान ह्या वेळार मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवंशून अतिरेकता. तर आमकां जुदार काकलुतीन सर्व पातकाली सुटय आनी सर्व आकारांतली वाटय. समय जेजू क्रिस्तांत म्हजे धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचें न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बावट्टाचेर दिश्ट कर आनी जे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी रासभर चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. एकामेकाक मायमोगान शांती दिवया. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ह्याच क्रिस्ता संबंदी आमची वळख घेवन आमच्या जिविताची अस्मिताय जीव तोचेच वेळार आपल्या मास रक्तांतल्यान जीव आमच्या जिवितान भितर सोदता. हे शिळेच्या जेवणान वांटो घेतली आमी सगळीं सहभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका पावन उतरान म्हाका बोलाक. उबी रावया. प्रार्थुया. प्रिच्या बापा, जेजूच्या कुरी रोगताच्या जेवणाच्या बळान आमचें जिवीत जेजूच्या जिविता सारकें कर म्हूण आमी मागता. ते तुज्या पुता जेजूची नावी. मातशी बसुया. आयची ही मिसाची भेट संभ्रमलेल्या पाद्री ऑल्ड्रीन डिकॉस्टा, देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या फादर एडन फेर्नांडीस हांकां आमचे दिनवास. सह बलिदानान वांटो घेतलेल्या याज्ञीक बाबांक आमी आभारी. तिलामोलच्या फिरगोजकारांक तशेंच गायन पंगडाक आमची शाबासकी. आमच्या मिसाचो वेळ सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 वाजता आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15 मीस इंग्लेज भाशेन. तुमचे दावे वाटेन आमचे कुमसाराचें पेंडोल आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळीं 6:30 ते दनपार 12 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 6 पर्यंत. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळीं 8:30 ते 12:30 पर्यंत आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. आज दनपारां 12:15 इंग्लेज भाशेन मीस आसतलें. पॉंडिचेरी कुडलोरचे आर्सबिस्प भोवमानेस्त फ्रांसीस कालिस्त ह्या मिसाचेर येजमानपण चलयतले. फाल्यां सांजे 6:15 इंग्लेज मिसाचेर भोवमानेस्त प्रकाश सांगली कामाम दियोसिजीचो बिस्प येजमानपण चलयतले. बागेवन फ्रांसीस शाव्याराच्या रेलिकांचो उमाव सकाळीं 6 ते सांजे 7 मेरेन चालू आसता. जानेराची 4 तारीख उमावाचो निमाणो दीस. जानेराचे 5 तारखेर उमाव ना. त्या दिसा सकाळीं 9 वाजता दबाजीक सकाळचें पवित्र सभेचें मागणें जातलें आनी उपरांत 9:30 वाजता कातिद्रालांतल्यान पुरसांव सुरू जातलें आनी बागेवन फ्रांसीस शाव्याराच्यो रेलिक्यो बाजिलिकेंत दवरल्या उपरांत दबाजीक मीस आमी समरपतले. निमाणे आशिर्वादाक आमी सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पुर्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपला आशिर्वाद घालू. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. बागेवन फ्रांसीस शाव्याराक मागणें आमी सांगातान म्हणुया. बागेवन फ्रांसीस शाव्यारा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कोसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान हे वेळार आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओंत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोकटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन.